असले सगळे लोक सगळे माझे वोटर सगळे हांगा आयले आसा तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आज सगळे तेंचे डे आसा म्हूण हांव बीन जालें आसा सगळ्यांक म्हाका सर आमचे सर चंद्रकांत बाबू कवळेकर आमचे मॅडम सावित्री कवळेकर हेणी आमकां सामके रात दीस एक केले आसा आनी तशेंच आमचे सुभाष सर ते आनी अलकार मॅडम तेंच्यांनी आमकां दीस रात घेवन भोवले आसा तांकां देव बरें करूं म्हणटा सगळे हांगा आसले वोटर्सांक तांकां एक एक वोट मारले तांकां सगळे हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सर रिजर्व जाल्लो सीट रिजर्व जाल्लो वुमन सो लास्ट टायम आमचे कुशाली आशिल्ले वेळीप आशिल्ले ताजे पयले सो हो कॅन्डिडेट दिवपा कसो हें केलो तुमी पळय ह्या मतदारसंघात बार्शी जिल्हा पंचायती भितर पयलीं साकून आमकां लोक कवर दीत आसा हांव सुद्दां झेडपी सुरवातीक जाल्लो तेजे उपरांत आमच्या वडीबाब 4 फावटी झेडपी जाल्ले नवीन चेरो जेन्ना लॅडीज रिजर्व जाले उपरांत बाय अंजली कुजनाक तिकेट दिली आनी सगळ्यांनी एक संघ रावन तशाच पद्दतीन काम केलें जशें आज पर्यंत करी येयल्ले आसात ते आनी सगळ्यांनी एक संघ रावन सगळ्यांच्या कंट्रिब्युशन सगळ्यांच्या सहकार्याने आयज आमची ईद जिखलेली आसा म्हणजे श्रेय जें आसा तें सगळ्यांक भारतीय जनता पार्टी पक्षाचें आसा जे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां आसतले जावं आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक तांकां आसतले आनी असंख्य आमच्या बार्शी पंचायती भितर 5 पंचायती येतात त्या सगळे कार्यकर्त्यांक आमचो श्रेय.